12वें स्तोत्र. फोटकिऱ्या मनशा मोदें देवाचेर विस्वास. सर्वेस्परा पाव आमकां, भोक्तिवंत मनीस आतां नाच. मनशांच्या भुरग्यां मोदलें विस्वाशीपण उबून गेलें. एकामेकाक फटोवनूच भोंवतात. लोटेक तांचे ओंठ, घातकी तांचीं काळजां. फट उलोवपी ओंठ, बोडाय दाखोवपी जीब, सर्वेस्पर कापून उडोवंक आमचें बोल म्हणल्यार आमची जीब. आमचे ओंठ ते आमचेच, कोण तर आमचो धोनी, असली तांची बोडाय. पूण सर्वेस्पर म्हणटा, जबरदस्ती भोगतल्या दुबल्यां खातीर, आस्कार सुस्कार सोडटल्या गोरिबां पासत हांवूच आतां उठून येतां. आशेन आशेल्ली तांची सोडवण तांकां आतां दिवंक येता. सर्वेस्पराचीं उतरां, कीट नाशिल्लीं निर्बेल उतरां, 7 पावटी उज्यांत घालून नितोळ केल्ल्या रुप्यां सारकीं. सर्वेस्परा तुज्या गोपांत आमकां बालगून दवर, हे पिणकेच्या हातांतलीं आमकां सदां राखून दवर. नश्टे मनीस सगळे वाटेन लिपचर्यां भोंवतात फिरतात. मनशाच्या भुरग्यां मोदें ओलशीकान्यांक ओगलो मान भोवमान मेळटा. देवाचें उतर हें.